मेकॅनिझम आम्ही रेडी केल्ली आसा आणि ती म्हाका दिसता ऑलमोस्ट इट इज फायनलाइज स्टेजार पावल्या. ड्रायव्हरांक कसो सपोर्ट करपाचो, जे आमचे 3000 ड्रायव्हर आसात, गोंयकार आसात, लोक बाकीच्या आता ड्रायव्हरांकडेनय हांव मिटींग करता, प्रायव्हेट जे एसोसिएशन आसात तांचे कडेनय मिटींग करता. ते म्हणटात तुमचे ड्रायव्हर भायले, पण आज मिडिया मुखार हांव सांगू शकता की आमचे ड्रायव्हर भायले कोणूच नात, मोजके आसतले थोडे. ते आता सगळ्या स्टेटींनी असतात, कोणी कामाक येतात, कितें आसता. पण हांव सांगपाक सोदता की 95% ड्रायव्हर आमचे गोंयकार आसात. गोवा मायन्सान जे ड्रायव्हर्स आसात ते गोंयकारूच आसात, कळ्ळें न्ही. हो प्रॉब्लम सगळ्या गोंयांत ना. हो प्रॉब्लम कसो आसा, थोडी कडेन खंय एक 50-50 मॉडल म्हणून चलता, कमिशनाचो मॉडल. थंय कसो चलता की एक कस्टमर आयलो, कस्टमराचें बुकींग घेता आनी जी गाडी थंय सावथांतल्यान येता ताका बुकींग दिता आनी ताका धाडटा. हो मॉडेला खातीर हो प्रॉब्लम जाता, कित्याक की तो ड्रायव्हर खंय बुकींग घेता पळय, तो कांय धंदो करना, तो ताची गाडी थंयच आसता आनी तो ती दुसऱ्या ड्रायव्हराक दिता आनी ती गाडी वता सावथान. म्हणजे ताची गाडी हालनासतना तो जोडटा. अशे जे कोचीत ड्रायव्हर आसा, गोंयचे सगळे जे ड्रायव्हर आसा पळय टॅक्सी ड्रायव्हर, ते हार्ड वर्किंग आसा. मात थोडे कोचीत जे ड्रायव्हर आसा, कोचीत कडेन थोडी कडेन तांकां हो प्रॉब्लम आसा आनी ते हो प्रॉब्लम परतो परतो करता. तुमी पळयला जाल्यार सुद्दां तुमी बारीकसाणेन एक पळयात, ह्या सर्विसी बद्दल वायट कितले लोक उलयतात. तुमकां 1, 2, 3, 4, 5 बोटां वयर मेळचे ना. तितलेच लोक उलयतात, तितलेच लोक झगडटा, तितलेच लोक हातून मिसगायड करता. ही जी ॲप एग्रिगेटर गायडलायन्स आसा पळय, हे सगळ्यांक समजपाचें खूप गरजेचें आसा की ही जी ॲप एग्रिगेटर गायडलायन्स आसा पळय 2016 इंट्रोड्यूस जाल्ली इंडियन. ताज्या पयलीं उबर आनी ओला जे आसा पळय, म्हणल्यार अदर एग्रिगेटर्स जे आसा पळय, दे हॅव बीन ऑपरेटिंग फ्रॉम 2012 इन इंडिया. आनी गायडलायन्स जी आयल्या पळय गव्हर्मेंटाची फर्स्ट गायडलायन्स इश्यू जाल्या ती 2016 जाल्या. आमचे गोवा मायल्स जेन्ना आयिल्ले ताका गोवा मायल्सून ऑपरेटेड. मग ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक कितें दिसलें की बाबा हाका खंय तरी कितें तरी गव्हर्न करपा जाय, रेग्युलेशनान हाडपा जाय. त्या खातीर तांच्यांनी एक गायडलायन्स काडली विच इज बेस्ड ऑन प्युअरली 2016 गव्हर्मेंटान जी गायडलायन काडल्या ताजेर ती गायडलायन बेस्ड आसा. आनी ताजे आमकां लायसन्स दिला. कित्याक हातून लायसन्स आसल्यान रेग्युलेशन जाता. फाल्यां आमी कितें फ्लॉन्ट करपाक शकना. वी हॅव टू एक्ट एज पर द गायडलायन. सो दॅट इज वाय दॅट गायडलायन्स वी आर फॉलोइंग.